मिसाचे भेटेक सुरवात करताना सगळीं आमी उबी रावून याज्ञिकाक येवकार दिवन सुरवातेक गायन करुया. गायनाचो आंक A5 पेज 3. भुरग्या भक्तीन जमल्या गायन करून येता विश्वास करून येता म्हाका मुखार येता आत्म्याचो ताण बापा वचूंक येता तुका Sotan Bapa, wosuk kita tuka, Jesus modero, Jesus pukar kalu, Jesus ciptun rahu, Bapa mukareta, Atmya Sotan Sotan Bapa, bozong kita tuka. बापाचे आणि पुताचे पवित्र आत्म्याचे नावी Amen. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं आणि तुमच्या आत्म्यात सवे आसूं. बाबा मडीनो आमच्या आस्कार्या बाकी तांतूनीक मान दिवंक आमी हांगासर आयल्या ह्या दिसांनी ताच्या त्रेजनांत वांटो घेता आसतना दर एका विशयाचे नियाळ करता आनी आज सोती करून आमच्या अंतस्करणांचे आकारून हाडूंक आमी भ्रश्टाचार पयसावंक हाचो विशय आमकां सगळ्यांक आपयता. घडी साबार पावटी आमच्या अंतस्करणा प्रमाणे घडी जिवंक आमी चुकल्या. अंतस्करण आमकां एक सांगता पूण आमी दुसरेंच केलां. ह्या वेळार असल्या साबार पातकांचो उगडास करून आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करून देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. सोर पृथ्वीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेर सदांच सांगपार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पृथ्वीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somia kakuto, somia kakuto, soisa kakuto, bisa kakuto, somia kakuto. प्रार्थुया. जे कितें आमी मागूंक आयल्या ती आमची मागणी गरजो ओगेपणान बापा मुखार दवरुया. उदी करून आमच्या आस्कार्या बाकी तातूंचे विणवणेन आमची मागणी गरजो बापाक उबारुया. खास करून आयचे त्रेजेन आयज आमी भेटयता क्लिफर्ड आनी सांताना फेर्नांडीस. सर्वेस्परा सासणाच्या देवा, तुवें लिस्बोआच्या बागयोंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गोरजी आकांताक आसतल्यांचो थीर आसरो करून दिलोय.
ताची देख घेवन जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गोरजांनी ताची मोजत आमकां मेळूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवी आनी पवित्र आत्मेच्या एकवटात जी येता राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. आमेन. भाग्यांत पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचो. तूं कितें थिरायेन मानताय तर तुजे भितर आनी देवा भितर तें दवर. आपल्या अंतस्करणाचेर आड वचो भितर तें दवर. आपल्या अंतस्करणाचेर आड वचो नासतना हें ओ तें करूंक थारायताय तो मनीस भागी. दुबाव खाता तो गुन्यांवकारी जाता. जेन्ना अंतस्करणाचो निर्धार नासतना तो तशें करता आनी जर कोणें अंतस्करणाचो निर्धार नासतना एक काम केलें तें पातक जालें. सर्वेस्पराचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब गायनांतल्यान करुया. गायनाचो अंक B2 पेज 21. आमेन आमेन काजा गायता तुझ्या उतराक आमेन म्हणटा. आमेन आमेन काजा गायता तुझ्या उतराक आमेन म्हणटा. तुझे उतर सो तुझे उतर मोडपा इतले उंच दोया इतले गोड मोडपा इतले गोड उदका इतले गोड. आमेन आमेन काळजा गायता तुझ्या उतराक आमेन म्हणटा. आमेन आमेन काळजा गायता तुझ्या उतराक आमेन म्हणटा. उतरां तूं रोखसाय उतरां सांबाळटाय उतरां सोडयताय उतरां पासायताय उतरां तिरायताय शांती मावयताय. आमेन आमेन काळजा गायता तुझ्या उतराक आमेन म्हणटा. आमेन आमेन काळजा गायता तुझ्या उतराक आमेन म्हणटा. शुभ वर्तमानाक आमची काळजां मनां तयार करून उबी रावया आनी उद्गार गायन करुया. B8 पेज 24. आमी पयलो आनी दुसरो श्लोक गायतले. Kalukatus vartu, akapapashi pavoke. Alleluia, Alleluia,
सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं मातेवा पोरमणे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांक म्हळे आनिकूय पुर्विल्ल्यांक सांगलेलें तुमी आयकलां सोपूत मोडू नये पूण सर्वेस्पराक तुवें दिलेल्या सोपुताक पाळो दी तर हांव तुमकां सांगता सोपूत निबेल दिवं नये जावं स्वर्गाच्यान कित्याक देवाचें शिवासन तें जावं प्रितुमेच्यान कित्याक ताच्या पांयाची म्हणोय ती न्हय म्हूण जेरुसालेच्यान कित्याक व्हड राजाचें शार तें तुज्या माथ्याच्यानूय सोपूत घेवंक न्हय कित्याक ताचो एकूय केंस तुज्यान धवो वो काळो करूंक जायना तुमचें उलोवप इतलें जावं दी होय जाल्यार होय न्हय जाल्यार न्हय हाचें वून ओगळें तें वायटव्या कडल्यान येता सोम्याचें शिव वर्तमान वाकाणी तुका क्रिस्ता प्रितीच्या बाबा व्हडे संख्येन आमी आमच्या आस्काऱ्याक संत आंतोनीक मान दिवंक आयच्या दिसाक आमी हांगासर आयल्या आनी ह्या दिसांनी फेथफुली बरे भाशेन आमी ह्या त्रेजनांनी वांटो घेता जायतें कितें आमचें मागचें आसा गरजो आसात ताका ताचे वरवीं उपकार मेळ्ळोले ताका देवाक दिन वासूंक आमी हांगासर एकठांय जाता आनी तूं बाबा बरें तें सगळें करता आसतना दर दिसाक वेगवेगळ्या विशयाचेर नियाळ करून आमी आमचें जिवीत कोण परी बरे भाशेन मांडावळीन घालूंक जाता ह्या आमच्या आस्काऱ्याक लागू जावन ताचे विणवणेन कोण परी जिवीत आमचें देवाक मानता तसलें करूंक बागेवन तांतून आमकां सगल्यांक स्फूर्ती दिता आयचो विशय बाबा म्हणिनो आमकां उगडास कोता आमचें अंतस्कोन कॉन्शियन्स क्रिस्ती तत्वांनी मुल्यांनी आकारून बाय फॉर्मिंग आ कॉन्शियन्स इन क्रिस्टियन वॅल्यूज भ्रश्टाचार पयसावया बाबा म्हणिनो ह्या विशयाची नियाळ करता आसतना म्हज्या मनांत एक घोडणी हो हांव एक कुटुंबाक वळखता हांव एक फिरकोजेन आसतना हो कुटुंब घोव बायल आनी तेका भुरगीं तांची दिवसपणी देव धरून पाळपी पवित्र सभेच्या वडिलांक मान दिवपी ओगेपणान जायत्यो बऱ्यो करण्यो करपी गरजेवंतांक आदार पावपी सगळें ओगेपणान करतालीं दुसऱ्यांक कोणाक गोमोंक तांकां नाका आसतलें आस्तिकूय बी ती दे वर रियली फायनान्शियली वेरी वेल ऑफ कित्याक दोगांय घोव आनी बायल इस्कॉलांत हेड मास्टर आनी हेड मिस्ट्रेस वेगवेगळ्या इस्कॉलांनी आनी बाबा म्हणून हें सगळें तांचें जिवीत कुटुंबीक जिवीत भुरग्यां बरोबर खरेंच सगळ्यांक देवाक आनी पोरचेक मानवता तसलें जालोलें एवरीबडी वूड लूक अप टू दीस फॅमिली बरी भाशेन पळयतालीं तांकां ताणें येवजिलें एक आपलें घर बांदूंक अ न्यू हावज कित्याक आतां भुरगीं आसात वाडटात कोत्तात म्हणटकूच आनीक मातशें व्हडलें घर बंगलो बांदपाचें ताणें येवजिलें आनी हें कोत्ता आसतना it took for them 4 long years to complete their house. आनी जेन्ना मागीर भासाभास कोता आसतना रोयता आसतना विचार केलो तो म्हणूंक लागलो फादर 4 वर्सां जर हें आज घर बांदूंक म्हाका लागलें जाल्यार हांवें म्हज्या कुसियेंसा प्रमाणें केलां सगळें आपल्याक म्हणटा कितल्योच पावटी घालूंक पडल्यो ह्या खात्यांनी वेचें पडलें ही परमिशनां हाडूंक पडलीं आयज यो फाल्यां यो 4 दिसांनी यो म्हयन्यान यो जितले पावटी ते आपयताले तितले पावटी आमी वेताले दे वर वेटींग दे वर वॉन्टींग कितें तरी तांकां दिवपाक बट वी क्लियरली रिफ्यूज्ड टू गीव देम एनीथींग कित्याक सगळें आमचे कायद्याशीर आसतले कायद्या प्रमाणे आसतले जितले पावटी ती आपयतालीं वी वूड गो पूण हें घर बांदता आसतना म्हज्या कुसेसा आड आमी केन्नाच कांय केलें ना आनी देखून 4 वर्सां आमकां लागलीं वी आर फायनान्शियली वेल ऑफ आमचे लागीं दुडू आसात आर्थीक परिस्थिती आमची एकदम बरी आसा फुडें रोखडेंच आमच्यान हें घर उबें करूंक जातालें पूण नो वी टूक टायम वी सेड जाता सगळें कायद्याशीर जावन दी फुडें आमी कितें तांकां दिलोलें जाल्यार दे मस्ट बी एक्सपेक्टींग
दिलोलें जाल्यार घोडी 4 वर्सां नाका आसलोलीं पूण आमी केन्नाच कोणाकूच कांयच दिवंक ना हें घर बांदता आसतना बेकायदेशीर इलिगल देखून ही 4 वर्सां आमकां लागले पूण फादर आयज जेन्ना इनॉग्रेशन जालां ब्लेसिंग जालां वी आर व्हेरी हॅपी कित्याक हें घर उबें केलां जाल्यार आमच्या कुसियेंसा प्रमाणे आमी केलां कोणाकूच एक्स्ट्रा खावंक ना कोणाकूच इलिगल करूंक ना कोणाकूच अंडर द टेबल कांयच दिवंक ना मे बी ते एक्सपेक्टेड आनी देखून आमकां घडये ते पोत्तून पावटी घालूंक लायताले थिंकींग वाजोवन कितें तो दितले आनी बेगीन कामां जातालीं वी सेड लेट इट टेक टायम कित्याक कसलें तरी आमकां रावपाक घर हा इट इज नॉट दॅट वी आर विदाउट अ हावज आनी बाबा म्हणटा तो मागीर म्हणटालो टुडे वी कॅन प्रावडली से दॅट हें आयज घर उबें आसा जाल्यार आमच्या कुसियेंसान नितोळ निर्मळ कुसियेंस आपण इन अ क्लियर कॉन्शियन्स दॅट वी हॅव बिल्ड दीस हावज बाबा म्हणटा सोर भोंवती नोदोर मारली जाल्यार आज ही भाशेची बाबा भयणां आसात थोडी भोव आसात हांव ना म्हणना पूण इन जनरल सोर भोंवती नोदोर मारली जाल्यार असलें सुबोरशें कोणाक नाका कोणाक पासियन्स नाका रोखडींच इमिडिएटली आमची कामां जालोलीं जाय हें मनशाचें सोयीन आनी देखून ही कामां जावंक जाय देखून स्लोली वी आर द बिगिनर्स हो भ्रश्टाचार जाता वायट जाता हें सगळें आमचे वरवीं थावन सुरू जाता बिकॉज वी ट्राय टू गिव एंड दे ट्राय टू टेक आनी ह्या पासत बाबा म्हणटा आज कुसियन्स कॉन्शियन्स इट हॅज टू प्रेक आवर कॉन्शियन्स कुसियन्स आसलेली मनशां कशीं बरें कुसियन्स आसलेली मनशां कशीं आमी जिवंक आयचो विशय बाबा कडेन आमकां आपयता कित्याक कुसियन्स जर बरे भाशेन आकारून हाडलें इफ यू ट्राय टू फॉर्म आवर कॉन्शियन्स ऑटोमॅटिकली सगळें बरें जाता आमचें कुसियेंस सारकें आकारून येवंक ना जाल्यार असल्यो वस्तू आमच्यो जातात आनी दॅट इज द बिगिनींग स्टार्टींग पॉयंट ऑफ करप्शन इन द सोसायटी बाबा म्हणटा खंयच्याय खात्यार वचूं खंय आमी चलूं खंयसर आमी पावलां मारूं असलो भ्रश्टाचार ना जाल्यार आज समाज चलोना अशें घडये आमकां दिसत आनी हो आमचोय बी घडये अनुभव कित्याक बऱ्या मनान घडये आमी केन्नाय कोणाय चायेक म्हणून घडये आमी दितां जाय बऱ्या मनान घडये आमी उदारपणान घडये आमी दितां जाय पूण हें म्हजें दिवप दुसरो अनड्यू एडवांटेज आनी तें तुमचो सांती आस भितर स्वता आनी देखून एवरीबडी हू कम्स दीस पर्सन ट्राय टू डिमांड ना जाल्यार आमचीं कामां जायनात कित्याक आमीच सुरवात केल्या आमचें मन घडये बरें वी मे हॅव हॅड अ व्हेरी गूड इंटेंशन इनिशियली पूण आतां इतली संवय जाल्या कित्याक कांय दिना आमचीं कामांय बी जायनात आनी एवरीबडी नोज पूण हें कोत्ता आसतना तुजें म्हजें कुसियेंस आमचें कितें आमकां सांगता ह्यो असल्यो वस्तू कोत्ता तेन्ना हांव म्हज्या कुसियेंसा प्रमाणे हांव करतां गाय म्हजें कुसियेंस सारकें बरे भाशेन आकारून आयलां गाय म्हजें हें कुसियेंस आकारून हाडूंक कितें हांव करतां देवाचें उतर बाबा म्हणटा आयची दोनी वाचपां अदी करून हाचेर भर घालता पयलें वाचप बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेली चिठीन तूं कितें धिरायेन मानताय तो तुजें अंतस्करना प्रमाणे इन अदर वर्ड कुसियेंस तुजो अंतस्करना प्रमाणे कर नाजाल्यार तुजें अंतस्करना प्रमाणे तूं करिनाय तें पातक जालें इट इज अ सिन जाल्यार बाबा म्हणटा ह्या पातकांत आमी पडना जावंक पातकाची आमी गुलाम जायना जावंक पातकाची खास्त आमकां मेळना जावंक आमी आमचें बरें अंतस्कन आनी कुसियेंसा प्रमाणे जिवपाची गरज आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आपल्या शिसांक संदेश दिता सोपुता विशयी वावज ओथ्स आमी म्हणटा ताचे विशयी शिकोवन दिता आनी शेवटाक आखरेक तो म्हणटा तुमचें उलोवप इतलें जावं दी होय जाल्यार होय न्हय जाल्यार न्हय हाचें वोन ओगळें येता तें वायटव्या कडल्यान येता आ रिस्पॉन्स आ आन्सर हॅज टू बी येस ऑर नो वय जाल्यार वय ना जाल्यार ना कित्याक पवित्र पुस्तकूय आमकां सांगता जर हांव शेळमळो जालो जाल्यार इफ आय एम लूक वॉर्म इफ आय ट्राय टू सीट ऑन द फेन्स हे वाटेन ना ते वाटेन ना वारें मारता ते वाटेन दर हांव म्हज्या जिविताचें सूप धोता जाल्यार पवित्र पुस्तक सांगता देव म्हाका ओंकून भायर उडयतलो
God will vomit me out. God will vomit me out if हांव घोडे शेळमोडो आसा जाल्यार. दुसरें उतर न्ही, जर म्हजें कुसेंस अंतोस कोन इफ इट इज नॉट क्लियर, देवाक हांव मानलेलो जायना आनी जावंकूय बी शकना. नो देवाच्या उतराच्या उजवाडान नियाळ करता आसतना सोरभोंवती नोदोर मारली जाल्यार आमी जाणा भ्रश्टाचार, करप्शन हाय लेवल. सगळेंच भ्रश्टाचारान आमचो समाज एक भशेन बुडलोलो कसो आसा. जाल्यार कितें आमी करचें? तुका आनी म्हाका आयच्या दिसाक बो करून आमी जर हांगासर आमच्या आस्काऱ्यांक संत आंतोनीक मान दिवंक आयल्या जाल्यार तो आमकां सगळ्यांक एक स्फूर्ती जाता. ही इज एन इन्स्पिरेशन टू ऑल ऑफ अस. दुबावना आव्हानीक तें, चॅलेंजींग तें, सुरवेक सांगतालो ते भशेन घोडे जाय तो काळ, जाय तो वेळ, जायतीं वर्सां घोडे आमची कामां जावंक घोडे लागतलीं, जे आमकां कोणाक पासियेंसूय बी ना, आमी जाणा. पूण जर आज आमी आमच्या आस्काऱ्या संत आंतोनीक मान दिता जाल्यार, मान दिवंक आयल्या जाल्यार तो आमकां आयच्या दीस सांगता तुमचे लेट अस बी क्लियर इन आर कॉन्शियन्स. आमचो अंतस्कोन, आमचें कुसेंस नितळ निर्मळ सांबाळपाची गरज. आनी ताचे वरवीं देवाचो इनाम, द रिवॉर्ड ऑफ गॉड. जाल्यार बाबा म्हणून हें सगळें आमी कशें करतले? हांव पवित्र पुस्तक आज आमी हे उपाय आमच्या कुसेंस अंतस्कोन आकारून हाडूंक पवित्र सभा आमकां जायते उपाय दिता. पयले सुवातेर पवित्र पुस्तकूच, द वेरी वर्ड ऑफ गॉड. कित्याक पवित्र पुस्तकान जर आमी नोदर मारली जाल्यार कोण परी आमी आमचें कुसेंस आकारून हाडूंक जाता, कशे भशेन आमी आमच्या जिविताची पावलां मारूंक जातात, कोण परी आमी देवाक मानवलोली जावंक जाता. तें दर एक पान पवित्र पुस्तकाचें आमकां सगळ्यांक हो संदेश दिता. जाल्यार मनशाक कशी दुबावा वयल्यान ओस्कोताय आसा, पूण प्रयत्न गरजेचे. वॉट इज इम्पॉर्टंट इज द एफर्ट्स दॅट आय पुट इन. वी वील फेल, वी मे फेल. पडटलें हांव घोडये नितळ अंतस्कनान वावर करपाक हांवें घोडये प्रयत्न केल्यात आनी कोत्ता आसतना घोडये हांव पडटलीं. पूण कितले हांव प्रयत्न करता दॅट इज इम्पॉर्टंट. द एफर्ट्स दॅट आय पुट इन टू फॉर्म माय क्लियर कॉन्शियन्स, आनी देवाक मानता तसलो जावंक म्हजे प्रयत्न गरजेचे. एंड गॉड सीज आर एफर्ट्स, प्रयत्न पळयता आनी ही ब्लेसीस अस अकॉर्डिंगली. देखून बाबा म्हणटा आमचें हें अंतस्कोन आमी जागोवंक आनी बरे भाशेन आकारून हाडूंक पयलो उपाय पवित्र पुस्तक. देखून देवाच्या उतराच्या उजवाडान हो संदेश घेवपाचो प्रयत्न करुया. देवाच्या उतराच्या उजवाडान जिवीत मांडावळीन घालपाक आमी प्रयत्न करची गरज. दुसरे सुवातेर द टिचिंग्स ऑफ द चर्च. पवित्र पुस्तक, पवित्र सोबीची शिकवण आमकां वेगवेगळे दाखले आसात, वेगवेगळी बरोवपां आसात, वेगवेगळे पुस्तकां आसात. द चर्च फादर्स, पाप साहेब, पवित्र सभेचे वडील जायते आपले लेखणेन बरोवपांतल्यान आमकां हो संदेश दितात. देखून वी नीड टू हॅव एक्सेस टू द टिचिंग्स ऑफ द चर्च. घोडये आमकां ना जाल्यार पासून जेन्ना पवित्र सभेचे वडील आमकां सांगतात, हे आमचे कुसेंस फावो त्या प्रमाणे आकारून हाडूंक आमकां पवित्र सभेची शिकवण दितात, बऱ्या मनान आमी ती मानून घेवची गरज. वी नीड टू बी ओपन टू द टिचिंग्स ऑफ द चर्च. कित्याक आमकां घोडये हो सोयेक मेळ्ळो ना, पूण पवित्र सभेचे वडील आमकां ताची इस्कुटावून समजणी दितात. म्हणटकूच लेट अस लिसन एंड अबायड टू द टिचिंग्स ऑफ द चर्च. दर एक संस्कार पवित्र सभा आमकां दिता. ह्या संस्कारांतल्यान आमचें हें अंतस्कोन आमच्यान आकारून हाडूंक जाता. पवित्र सभेचो दर एक संस्कार आमकां इट हेल्प्स अस फॉर्म आर कॉन्शियन्स. आनी बाबा म्हणटा हें करता आसतना जेजून आमी आमच्या भितर आकारून हाडूंक गरजेचें. भो करून दोतोनीचो वावर आमचो चलता तेन्ना आमचें दोतोनीचें केंद्र आसा, डायसिसन कॅटिकॅटिकल सेंटर आसा, जेजूचे शिकवणेचो वळखीचो वावर करतात. तांचो मोठोय बी तोच. लेट जीसस बी फॉर्मड इन यू. जेजूंत आकारून येवंक. आनी जेन्ना जेजूंत आमी आकारून येता तेन्ना देवाक मानवता ते भाशेन आमचें जिवीत जावंक पावता. बाबा म्हणटा भ्रश्टाचार, अंतस्कोन हाचे विशीं जायतें कितें सांगूंक जाता आनी जाता.
दर एका म्हज्या पावला पावलार म्हजें कुसियेंस म्हाका खावंक जाय. जेन्ना हांव देवाक मानता तसलें हांव करिना, देवाक मानवता ते भाशेन म्हज्या जिविताची चाल आनी वागणूक जायना, म्हजें अंतस्कोन म्हजें कुसियेंस म्हाका खावंक जाय. पूण घडये साबार फावटी आमचें कुसियेंस मेलोलें कशें जालां तें मागीर पळोवचें. कुसियेंस हा ना ही भाशेन घडये आमच्या जिविताची चाल जाल्या आनी जाता. कुसियेंसा पोरमणें अंतस्कोना पोरमणें जबरसो कोण जियोंक सोदिना. आनी दॅट इज द फॉल आवट. थंयसर की आमचें तें सगळें चुकता. बाफामडेनो हें सगळें अंतस्कोन आनी भ्रश्टाचाराचेर नियाळ करता आसतना देर इज ऑल्सो स्पिरिच्युअल करप्शन. ओत्मीक वाटेन हो भ्रश्टाचार आसा. आनी कांय जाणार हाचे विशीं बरोवन वेन वी इंटरफियर इन द फ्रेमवर्क of God's design, that is spiritual corruption. देवान जें कितें मांडलोलें आसा, देवान जें कितें बरे भाशेन घडोवन दवरलां, तातूंत आमी इंटरफियर जाता, तातूंत आमी मेतेर जाता, तातूंत आमी आमकां जाय ते भाशेन करता, तें जावन आसा हे बरयणार म्हणटात, तें जावन आसा हे आत्मीक भ्रश्टाचार, द स्पिरिच्युअल करप्शन. देखून आज ही मिसाचे भेटेन वांटो घेता आसतना आमच्या आस्कार्याक आमी मान दिवंक आयलोलीं आसतना पयली सुवातेर आमचें अंतस्कोन कुसियेंस बरे भाशेन आकारून हाडपाक प्रयत्न करुया. आनी जेन्ना हें आकारून हाडटा तेन्नाच देवाचें बेसांव, देवाचें बरेंपण अदीक सुबामपणीन आमी तें भोगूंक पावता. जाल्यार हे सगळ्या वरवीं आमी देवाक मानवता तसलीं जावं आनी हेंच करूंक आमकां आमच्या आस्कार्या सांत आंतोनीक फुडें घालून हे पवित्र मिसाचे पेटेन उंड्या स्वरूपान हाजीर जातले जेजू थंय आमकां आधार बळ हे मिसाचे पेटेन मागून घेवया. सुकलीं रावया. देवाच्या उतराचे उजवाडान जो नियाळ केला तो बरे भाशेन वेव्हारांत घालूंक आमकां देवाच्या आदाराची गरज म्हूण ओळखून थोडी आमची मागणी बापा फुड्यान धरुया. पवित्र सोबेच्या वडिलांनी भावार्थाची स्वता अदीक नेटान आनी खोल समजिकायेन क्रिस्ती भावार्थ्यांक शिकोवंक आनी हे वरवीं आधुनीक काळाच्या पळकेपणांतली आनी भ्रश्टाचारांतली तांकां राखूं म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितान बऱ्या आनी वायटा मदें अंतर करून बरें तेंच विचून काडूंक आनी हे वरवीं भ्रश्टाचार आमच्या जिवितांतले पयस करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. क्लिफर्ड आनी सांताना फेर्नांडीस हांणी ह्याच रेजनाचे इंतेसांव भेटयलां. तर देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर सुबाम आशिर्वाद घालून तांकां सोबार देण्यांनी भरूं म्हूण बापा लागीं मागुया. Sorgiccia Deva Bapa,
बापा मोगळा तुजेर पातयेवन तुजेर विस्वासून आमच्या आस्कर्या बागयोन तांतोनीक फुडें घालून ह्या काळजाच्या ओत्रेक तुका आमी उबारल्या. मागलोले उपकार आमकां मेळून दी आनी आमकां सगल्यांक तुज्या बेसांवांनी भर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. दाना तयारीच्या वेळार आमी गायन करुया. C30 पेज 41. म्हज्या भावांमडेन हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या दाबाक सर्वेस्वर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुजी मोहिमा ओळखून बागयोन तांतोनीक भेटलेल्या दिसा भोगतीन आमी हो योद्न समर्पिता. दोयेन तो तूं मानून घे. जशें तुज्या भोगतांनी आपल्या जिविताचें तुका बलिदान करून ओंपलें तशें आमी आमच्या जिविताच्या मोगान तुका बलिदान करूंक ह्या योजना वरवीं आमकां करपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सोवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो खायतो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागयोन तांतोनीक आमी मान दिवंक हांगासर एकठांय जालोली आसतना तुजे पवित्र सभेक तूं संतोश दिताय. अशें ताच्या बागयोन जिविताचे देखीन तूं तिका धिरान भरताय. ताचे शिकवणेन तूं तिका गिन्यानान उजवाडायताय. ताच्या मागण्या वरवीं तूं तिका सांबाळटाय. देखून सर्व देवदूतांनी सांतां भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 dal parazzo sorves potiu, sorgani sonsar bolla lucia voi bavan, osana un sorgi, sorves porace nami, etato subagi, osana un sorgi. सर्वेस्परा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झोर
देखून दोवा पोरीन तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दानां पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कॉस्ट मरण सोसूंक आप कुशीन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तीच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका दिन वाचून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समेज घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळचें तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गावून भवार्था सुगट. सोम्या तुझे मरण आमी समोरता आनी तूं परत येसो तुझे पुनर्जीवन परगटा. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मोरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडोन सोडवणीची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाजता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतांत वांटो घेतल्यांक आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी खालदिकायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवंडे, सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रितीमोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बोरवांशान अंतरून गेल्यांत ते सगळे आमच्या भावां भयणींचो उगडास कर. तुजे काकुतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत आंकवार मारी देवाचे मायेस सांगाती, भाग्यवंत सुजय तिचो पोती, भाग्यवंत थोर दोता आनी सर्व काणी तुका मानवले त्या सगळ्या सांतां भोगतां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुका वाखाणूक आनी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत देवा सर्पोद्विदार बापा सर्व मान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. पफमरेनो जास्कारी सांत आंतोनीक मान दिवंक आमी हांगासर आयल्या. ताचे विणवणेन ताचे मोजतीन जायतीं बेसांवां देवान आमचेर घातल्यात. आमी मागलां तें मागूंक ना तें आनी मागूंक नोकलो तें आमकां बऱ्याक पडटा जाल्यार संत आंतोनीचे विणवणेन देवान आमकां मागणी फावो केल्या. देवाक दिन वाचुया, देवाक आर्गां दिवया, देवाचे उपकार आठोवया सगळ्या देवाच्या बेसांवां खातीर. देखणी जेसून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान देवा बापाक आर्गां दिवन बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र आसा, तुजें राज्य येवं, तुजी खुशी सरकार जाता. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताणें पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवळ.
सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूंडारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बोरवांशान ओतरेकतल्यांक आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक लागसोकी पदवी आनी महिमान तुजी सासणाच्या सासणा सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या थोर मृतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावडताचे दिश्ट घाल तुजे कुशे पोरपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजी येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. सोमेची शांती सदाकाल तुमचे सोबी आसूं आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढले आमची गाठोड कोर आमची गाठोड कोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढले आमची गाठोड कोर गाठोड कोर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळेच्या जेवण हांगा पयल्यांत ती सुभागी सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक दोर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. आमी उबींच रावतले बसोना जेजू आमचे मदीं येता तेन्ना उबी रावता मागीर कुमिन्यां घेतूच तुमच्यान बसूं येता दिमी घालूं येता उबे दुसरे इगोजांनी सिस्टमॅटिकली बसतात देवाची शेडी म्हणल्या उपरांत ना ओ नेम न्हय. दुसरें the Holy Communion is reserved to those who are baptized in the Catholic Church and those who remain in communion with the Catholic Church to the reception of other sacraments. If there's anyone present here who is a non-Catholic, a person of different faith, a person who does not believe in God, please do not come forward to receive the sacred body of Christ. May I ask our ushers to supervise, especially in the pendal, to supervise those who receive communion. We receive it in an orderly manner. कुमिन्याच्या वेळार आमी गायन करुया D45 पेज 73.
त्रियेसी लोकाची सदाकाळ वावडी जिविताची जोड पुण्याची मोडणी कुशल मोनाची मोगाळ काळजाचे फेस्ताचे जेवण पुण्याची मोडणी कुशल मोनाची मोगाळ काळजाचे फेस्ताचे जेवण काळजीची वाटणी काळजा मोनाची काळजीची वाटणी काळजा मोनाची पळेदार स्वर वाढूचे दिवो पुण्याची मोडणी कारभारार केले माफी शांतीचे जेजूचे अर्पण पुण्याची मोडणी कारभारार केले माफी शांतीचे जेजूचे अर्पण काळजीची वाटणी नवो जीव दिते सोकून मोगाचे जेजूचे मरण काळजीची वाटणी नवो जीव दिते सोकून मोगाचे जेजूचे मरण प्रार्थया भोव मोगाल बापा तुका फावो तो मान आमी दिवच्याक
तुवें घडलेली ही संपूर्ण भोक्तीची रीत आमच्या किरकोळ हातांनी तुवें घाल्याय आनी तुज्या भुरग्यांच्या पवित्र जेवणांत ह्या दिसा आमकां वांटो दिवन आमची काळजां दादोशी केलाय. ह्या तुज्या मोगाचे देणे आमचे जिणेंत निर्फळ जावंक निर्मू नाका. बगर सगळे शक्तीन ताचो उपयोग करून तुज्या भोगता आंतोनी बरोबर सुर्गीच्या सुखाक आमी पावोशें कर. तुज्या पुता जेसूचे नांवी आमेन. बसूया. त्रेसेनांच्या मिसाची मांडावळ पोरी पयले मीस 5:30 वाजता, दुसरें 6:45 इंग्लिजींतल्यान, तिसरें 8 वाजता, 9:30 वाजता आनी सांजे 4:30 वाजता. जांकां मिसान दिवपाची खुशी आहा वो इगोचे कितें देणगी दिवपाची खुशी आहा ताणें आमच्या ऑफिसांत वचून दिवची. सोवेनियर रूम उक्तो आहा. तुमकां तरी कसलीय धर्मीक वस्तू घेवंक जाय वो पुस्तकां घेवंक जाय. 2 पुस्तकां आहात, द चर्चीस ऑफ गोवा अँड द होली पिक्चर्स ऑफ गोवा. तुमच्यान ती घेवं येता. आनी बायगोंत आंतोनीचे इमाजी वेगवेगळ्यो ल्हान आनी व्हड सर्पेंत हातान घेवन तुमच्यान त्यो घेवं येता. मिसा उपरांत इमाजीचो उमावय भाशेन जाता. ही इमाज हांगा हाती दुंपायले उपरांत थंय दवरतली. दुसरी एक मोदेकोद आहा. 2 स्टेजी कडेन आहात. एक बँड स्टँड आहा, एक बायल्यान आहा, एक प्रेयर चॅपल ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड आहा थंय आहा, आनी एक हांगा आहा. जी कोण हांगा बसल्यान ताणें हांगा उमोवंक घेवन, हॉलांत आनी कॉरिडोरांत आहात ताणें वेता आसतना ते इमाजीचो उमोवंक घेवन भायर वयचें. ही मांडावळ तुमी सांबाळची आनी आमचे कोंफ्रात भाव कितें तुमकां सांगतात तें तुमी आयकुचें. जाणट्यांक आनी पिडेवंतांक आनी डिफरंटली एबल्ड कोणें आहात ताणें भितर येवचें न्हू. सांगलां आसून येतात, दांडो घेवन येतात, लोकोत मरोत येतात. सांगलां हांगा येनाका. थंय कोदेली दवरल्ल्यो आहात, व्हीलचॅर सर्वीस आहा आनी थंय थिंगा बसून बरें दिसता. हांगासून न्हू हांव लागून केन्ना मीस वांटो घेता पळयता फाटल्यान रावन आमचो पाद्री धाकलो दिसता. थंय आख्खी स्क्रिनीचेर व्हडलें दिसता, सारकें क्लियर येता. ते बसत तुमी थंय बसल्यार जाणट्यांक तुमकां सारकें दिश्टी पडना. थंय अदीक बरें दिश्टी पडटलें. हांगा तुमकां दिश्टी पडूंक अवघड. ते पासत ही बंदोबस्त आमी तुमचे पासत केल्या. आयकात. 2 व्हिलर्स फुडल्यान पार्किंग आनी 4 व्हिलर्स फाटल्यान. तुमचे 2 व्हिलर्स पार्क करता आसतना लॉक करचे न्हय. कसली अडचण पडली जाल्यार आमचे आशेस ते हालोवंक कबूल आसतलेत न्हू. जाल्यार कोणूय कितेंय जालें जाल्यार एकदम अवघड जाता त्यो निखळावपाक त्यो सुवाती वेल्यो. पार्किंग लॉट बरे भाशेन ऑर्गनायज केला. बेश्टें कांयच्या कांय ना. तें 4:30 आमचे कॉन्फ्ररीचे भाव येतात. 4:30 वाजता 1 वर आदीं येतात. ते तुमची बांडावळ कित्याक एकूच एंट्री आहा. 2 एक्झिटां केल्या. खंयचे कडेन 2 एक्झिट आसनात. आमी 2 एक्झिटां मुद्दम केल्या कित्याक राश धांवतात सारकी उजो लागलेल्या भशेन. बसत पयली मोदल्यान आहा ती हे वाटेन वचोन पेरने वयता, तालासा ओ कलांगूट ओ अंजुना ही वाट. दुसरी आहा ती पणजे वचपाक आनी म्हापशां वचपाक. सारकें बऱ्याक पडटा आनी झूप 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 करून ट्रॅफीक उणें जाता. सो तुमी पार्क करता आसतना मदें सकाळीं एक मिसांत 6:45 मिसाक आयला ताणें थिंगा आखलोले ते हे वाटेन आहा म्हळ्यार एक्झिटाचेर पार्क करून गेलो. तुवें पार्क केल्यार कशी भायर काडटल्यो गाडयो. तूंच एकलोच आहा ह्या संवसारांत बेगीन वचूंक. एरनान तितलो लोक हांगा 150 सुमार कार पार्किंग अरेंजमेंट आहा. थंय 150 लोक आहा. तूं एकलोच व्हडलो शाबुशांव ना. मातशें पळयात, मातशें दोळो आड केले जाल्यार पार्क केल्यार नान जातात. ही मांडावळ सांबाळची आमकां न्हू. ते पासत हांवें ट्रॅफिकाचेर सरमाव सांगला तो हेका लागून टू ओबे द ट्रॅफीक लॉज एंड टू ओबे द पार्किंग लॉज. म्हाका कॉन्फ्ररीचे मेळूंक फादर जे दिसाक तुमी सरमाव सांगला नॉट टू वायलेट द ट्रॅफीक लॉज एंड द पार्किंग लॉज ते दिसून पार्किंग बरें चल्लां न्हू जाल्यार आपणाक जाय तें करताले. समजल्यात ते. आनी तुवें सांगलां 2 एक्झिट आहात. कसोय खडपड ना. 2 एक्झिट आहा म्हणटच जप करून भायर सरूं येता. सो आमची मांडावळ बेश्टीच न्हय ती. आमी मिटिंगेक डिस्कस करून त्या मोदलें मोडूंक भोंवतालो. फादीगार ना भायर सरता आसतना 2 आसूं दी. तांचें शाळेपण तें कित्याक तांकां एक्सपिरियन्स आहा इतलीं वर्सां. ते पासत आयकात मातशें तुमची मातशें दादागिरी तुवें करून आहात सकाळ फुडें.
हे भाशेन हें पाकींग सांबाळात आनी आमच्या पाकिंगाक जाय ते एप्रिशिएट करतात बरे भाशेन पाक केला म्हणून यू हॅव टू कोऑपरेट विथ अस ओके डोंट बी एरोगंट आनी ते आमचे कोंफरात कांय म्हणचे ना तुमकां ओगी रावतले पूण ते कांय म्हणना म्हूण तांचे फायदो घेनाकात वी टेक एडवांटेज ऑफ दोज पर्सन्स वा मुवमेंटाकूय कोणूय खणटा हें जावचें न्हय तुमी तांकां रिस्पेक्ट करचो जे भाशेन ते तुमकां रिस्पेक्ट करतात फॉर द हायसिंथ आनी फॉर द जोकी कुमसुंदरींत आहात वो कुमसाराच्या रुमांत आहात तांणी तुमकां कोणाक कुमसार करूंक जाय मिसाच्या आदीं मीस चलता आसतना मिसा उपरांत तुमच्यान करुयात सिस्टर सँड्रा ती आतां एक वर्स मायज जाल्यार हांगा कावन्सिलींग करता तिका 29 years ऑफ कावन्सिलींग एक्सपिरियन्स आहा पयलीं ती फॅमिली सर्वीस सेंटरांत काम करताली आनी तूंय इतलें सक्सेसफूल जालें हांव हांगा येतूच म्हाका लोक विचारता फादर तूं तरी करिनाय तुका तर वेळ ना तिका पूण हाड न्हय तिका हाड तिकाय बरी करताली मागीर तिका विचारलें पयलीं ना म्हणटाली मागीर आयली ती आनी ती आतां येता आनी तिची एक्सपिरियन्स इतली बरी की ती आदार दिता जाय ते जाणा आनी तिणें ती सेंट एन्सल्म्स इन इंग्लंड थंय शिकल्या ती आख्खो कोर्स थंय केला कावन्सिलींग कोर्स बिश्तो न्हू तो इंटेग्रेटेड कावन्सिलींग सगळें येता तातूंत आनी तो करून मागीर ती हांगा सर्वीस दिली मागीर रोमांक ते सेंट एन्सेल्म इन्स्टिट्यूट वॉज ट्रान्सफर्ड टू रोम आख्खें इन्स्टिट्यूट ताणें सोडलें आनी रोमांक घर घेतलें ताणें तिका आपोवंक धाडली आमकां तूं जाय पाद्रींक आनी माद्रींक करूंक व्हेरी डिफिकल्ट टू कावन्सील प्रिस्ट एंड नन्स वी ऑल्सो गो फॉर कावन्सिलींग तुमी चिंतचे ना पिशीं जाल्यार तांकां कावन्सिलींग हें तकलेन सारकें ना बऱ्यांक कावन्सिलिंगाची गरज आमी लगून कोत्ता सो पाद्रींक आनी सिस्टरींक ती कावन्सिलींग करताली आनी सक्सेसफूल दे वे व्हेरी एप्रिशिएटीव ऑफ हर सो तिका आतां मागीर हांवें आपोवन हाडली लोक मागता आनी लोक मागता देखून आमकां आदार दी तिवूय कुशाल आहा लोकूय कुशाल आहा सो तुमकां कावन्सिलींग जाय ती आतां शुक्रार पासून आहा मागीर ती गेली कित्याक तिकाय रेस्ट जायो सोनवार आयतार ती आसची ना गेल्ले सुमानाकी आसतली ती शुक्राराक घरा गेली आनीक आपले विसो घेवन पोत्तून आयल्या सो तुमकां तुमी नकोत कावन्सिलींग म्हळ्यार कितें बेश्टें दिसता उलोवप एडवायस दिना ती आनी कोण एडवायस घेवन येता तांकां सांगता हांव एडवायस दिवंक ना कोण मागीर मागणें कर म्हळ्यार मागणें करूंक ना मागणें कर आमी कोत्ता मागणें आमी सांकिश्टीन कोत्ता ती मागण्यांक ना जायते ते आदे कावन्सिलर्स मागणें कोतात शी इज नॉट देर टू प्रे ओवर पीपल एंड शी टेल ब्लंटली दिस इज नॉट माय जॉब गो टू द सॅक्रिस्टी प्रीस्ट आर दे यू गो देर दे वील प्रे ओवर यू सो तिका तुमी मेळचें कावन्सिलींग जाय जाल्यार पावस पडटा तेन्ना आमी किरीत स्टँड्स दवरल्यान 2-3 फुडें आहात हे वाटेन लादान आहात ती तुमी सोत्र्यो आनी कापोती तुवें लांबोवच्यो सेल्फ हेल्प ग्रूप आहात ते स्नॅक्स विकतात तुमकां जाय जाल्यार तुमी पेट्रोनायज कालचें तें दितात आनी तो उगी रावना तो तुमकां 100 दिता तुमी ताचे कडेन एक वस्त मागली जाल्यार तुमकां 3-4 वस्तू फाव करता इतलो आमचो सेंट एंटनी वेन यू आर जेनरस ही इज ओवर जेनरस आनी बस तुमी कुशालकायेन येतात हांगासर ताची मदत मागूंक आनी तो तुमकां दिता आनी ताच्या असलो आनीक पदवेदार सांत ना हें पवित्र सभाच म्हणटा ते पासत तो तुमचे राशीनी आशिर्वाद घालतलो म्हूण म्हाका आनी जें कितें तुमी दितात हें तुमच्याच बऱ्या पडा पासत येदें व्हडलें पॅन्डल 2 पॅन्डल एक ते एक कुलर्स घातल्यात 2-3 टीव्ही ह्या वाटेन घातल्यात ते भायर आमच्यो टीव्ही आहात सदांच्यो व्हडली LED स्क्रीन घातल्या हें सगळें तुमी दिलां देखून जाता तुमी तर दिवंक नासल्यात हें जावपाचें न्हू हांव रिस्क घेवपी मनीस रिस्क घेता देखून हे भाशेन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तुमी हे भाशेन उदार मनान दितात आनी बायगोंत हातूंनी कडेन हांव मागता सायबा हांव आदले दिसाक मागूंक लागता हाल्यां लोक येतलो हांगासर तांचेर पयलेंच बेसांव घाल आनी जें कितें मागतात तें तांकां फावो कर म्हूण ते पासत तुमचे पासत आमी मागता आनी बेनिफॅक्टरां पासत आमी किरीत एक मीस भेटयता तुमचेर सगल्यांचेर आशिर्वाद घालून फादर कांय तानांक हांव दिनवासता आमचो आदलो कूर तो 8 वर्सांनी आयला हांगा तावन तो तालिगांव कूर पडलो तालिगांव तावन तो कारोनां कोपेलांव पडलो आतां तो पादवीगार जाला पादवीगार दुले रिगोर्जेन जाला मोवाळ मनीस
बरो सोंसणीकायेचो मनीस बरे भशेन तो आपले म्हूण अर्पण करता कारण लोक बरो कोत्तालो ताका आतां तो हांगा आयला आमी ताका दिनवासता पयले फावटी हांवें ताका हांगा आपयला तें सांगप बरें आनी जाय जावं यूथ म्हाका सांगतात फादर ताणें ताच्या सरमांतल्यान आमचें जिवीत बदललां 2-3 तरणाट्यांनी म्हाका सांगलां आदीं तो आहलोलो तो बरे भशेन सांगतालो आनी आमचें वांकडें जिवीत आमी बदललां ताका हांव ताका दिन वाचता आनी ताका सांगता तुका तरी कोणाचें रेस्पेर करूंक जाय यो हांव कोणाकूय दितां हांव ती पदकाराची पदवी म्हणून बसून केन्नाच दिना कोणा तरी आहा आपलें रेस्पेर कोर आनी आदले पात करूं येता कोर ते भशेन तो केन्ना येता आनी कोर तूंच कर तें रेस्पेर कित्याक हांवूय ते भशेन म्हाकाय म्हजो पदवीगार म्हणटालो तूंच कर सगळें हांव आतां पात कोराक दितां सगळें हांव जो पादिकार आपले हांवें करूंक जाय तशें कांय ना तें पादिकार ऑर्गनायज करता ते प्रमाणे सो ताका आमी दिन वाचता हांगासर आमचे मदें मायकल लोबो आनी डिलायला लोबो तो कोंगोडचे कॉन्स्टिट्युएंसीचो MLA आनी डिलायला आमची MLA येतात तीं मिसांत वांटो घेवन आनी फेस्ताकूय येतात हांव तांकां दिन वाचता दोगांयकूय कित्याक हांवें कांय मागूंक ना तीं येतात पादिकार कितें जाय आमकां सांग तूं सांगिनाय सांग आमकां आमी कोत्ता तुजीं कामां आनी कोत्तात तीं हांव तांकां दोगांयकूय दिन वाचता आदीं ही कॉन्स्टिट्युएंसी कालांगूट कॉन्स्टिट्युएंसी आहलोली आमच्या भुरगेपणार हांव शिकता आसतना आनी एक MLA आहलोलो राहुल म्हूण ताची नीश हांवें वाचल्या तो सगळे कालांगूटची मागीर आतां ती डिवायड केल्या आतां सिओलेची जाल्या आनी काल हांवें सांगलां शिवोली म्हळ्यार शिवलिंग न्हय फेक न्यूज चलता शिवलिंग म्हूण आनी हांगा देवूळ नासलें तेंवूय सांगता देवळांनी खंय आसलें खबर घातल्या सांत आंतोनीची इगोर्ज आहा थंय देवूळ आसलें शिवलिंगाचें ते पासत शिवोली म्हणटात शिवोलीचें नांव शिव हळी हळी म्हणजे कन्नड भाशेन विलेज शिव म्हळ्यार शिव हे शिवोलकार शिव हळी शिवांची विलेज सो कितें फ्यू फॉल्स न्यूज चलता सो हे आमचे शिवोलीचे कॉन्स्टिट्युएंसीची आमदार डिलायला लोबो हांव तांकां दिन वाचता तो ती वावर कोत्तात तो आनी बरे भशेन हांगासर जाय तो येतात तीं मिटिंगेक येतात फादर तुवें येवपाची गरज ना आमी येता हांगासर तूं हांगा राव आमी तुज्या ऑफिसांत येता तुवें आमच्या ऑफिसांत येवपाची गरज ना अशें म्हणटा हांव तांकां दिन वाचता तांच्या उदारपणा पासत बरेपणा पासत तांच्या वावरा पासत देवान तांचेर आपलो आशिर्वाद राशीनी घालचो म्हूण मागता उबी रावया सर्वेस्पर तुमचे सोवी आसूं आणि तुमच्या आत्म्यात सोबे आसो सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Soba
बागेवन तातूनीची विनवणी मागूंक मागणे बागेवन तातून तुज्या नांवान आनी तुजे विनवणेन देवान केलोली विस्मितां आयकून व्हडा बोरवाशान हांवूय तुज्या फुडें येता आनी तुजी दोयाळ नदर म्हजेर घाल म्हूण खालतेपणी मागता. नोमान तुका बागेवन तातून निर्मळकायेच्या लिली फुलां, नोमान तुका जाणवायेच्या सागोरा, नोमान तुका प्रिती मोगान पेटलेल्या शुभ वर्तमानाच्या धोरण दुता. खोर म्हजें जिवीत नितळ निर्मळ, भोर म्हजें मन जाणवायेन, पेटोय म्हजें काळीज प्रिती मोगान आनी सोर भोंवती म्हज्या कोरन्यांनी देवाचें उतर पोरकटूंक म्हाका शिकय. हे देवाच्या इश्टा, हांव पातकी आनी गुन्यांवकारी म्हूण तुजे उजेर उडकून घेता आनी म्हजें खोंती बरीत काळीज तुका उक्तें करता. तुजे वेंगेंत आयलोलो तोच बाळोक जेजू तुजे विणवणेन म्हाका बोगसोने दितलो आनी गरज त्या कुडी आत्मेच्या देण्यांनी म्हाका भरतलो म्हूण आस बाळगिता आनी बोरवाशान रावता. बागेवन तातून दुखेस्तांच्या बुसवंडरा तुजी दोयाड नदर म्हजेर घाल आनी म्हजें दोळडीरपण आनी उपोद्रे, म्हजे हुस्के आनी खोंती, म्हज्यो भिरांती आनी आकांत पडय. म्हज्या हुस्क्या खोतींतलो म्हाका निवार. तुजे वेंगेंत आसलेल्या बाळका जेजूक म्हज्यो गरजो उक्त्यो कर. आनी आतां तुजे फुडें घालता तो उपकार म्हाका बेगीनच मेळून घे. ह्या वेळार तुका जाय तें बागेवन तातूनीचे विनवणेन देवा बाबा लागीं माग. ओचोरयांच्या बागेवन तातून तुका उलो मारतल्यांक तूं ना म्हणोनाय, पूण तांकां सदांच पावूंक तूं राजी आसाय. तर तुजे पदवेदार मोजतीन एक काल्तिकायेचे क्रिस्ती जिवीत जिवंक मेळून घे म्हाका निर्मळाय आनी कोनवाडाय, थोंडाय आनी शांतताय, ल्हानविकाय आनी सोंसणिकाय, घोटाय आनी जाणवाय. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक राख आनी सांबाळ. तुजे विनोतीन जेजू सारकेले बरे गवंडी ते जावंक निर्वी आनी तांच्या हातांत घातलेल्या हिंडाक स्वताच्या आनी उजवाडाच्या मार्गार चलूंक तांचे खातीर तूं थांबनासतना विनोती कर. आमेन. आमी शेवटाक गायन करुया. U25 पेज 243 आमी पयलो आनी तिसरो श्लोक गायतले.